थँक यू फॉर द ब्लेसिंग्स. हरे कृष्णा. आजचे अंग आयलेले सगळे भक्त आणि भक्तीने मगेले दंडवत प्रणाम. मग हे अवकाश दिलेले महेश प्रभू आणि भागवत कथा टीमाक असणे मागेले ग्रॅटिट्यूड्स. हे सांगून असणे मागेल गुरु महाराजा का जयपताका स्वामी महाराजा का तांगे लगीचे आशीर्वाद घेऊन हे सेशन हांव स्टार्ट करता. मागे निमती कसले चूक जाल्यार म्हाका माफ करात. हरे कृष्ण. तुम सगळे लोकांक स्क्रीन दिसून येतस की माताजी? हरी बोल. हरे कृष्ण. वही जय माताजी. सो आजचे सेशन असणे आम्ही नारद मुनी कशी भक्ती हे भक्ती भागवत महिमामृताचे आयले महिमामृताचे एक चॅप्टर 6 पार्ट आम्ही डिस्कस करत आसात आजचे. हांगा कशी नारद मुनी भक्ती देवीक मेळत आसात तेजेचे लीला ते लीला कसले ते स्टोरी कसले म्हण आमी आजचे अंदून अर्थ कंगे. सो हे स्टार्ट जाता हे पद्मपुराणाचे घेतलेले एक संक्षिप्त कॉन्व्हर्सेशन. पद्मपुराणांत असणे केन्ना महादेव असणे पार्वती देवीक असणे श्रीमद भगवद्गीताचे ग्लोरीज जाऊ त्याचे महिमा सांगत असणे ती विचारता. हांवें आयकला की पुराणांत सगळेकिंत उच्चत पुराण म्हळ्यार भागवत पुराण म्हणा. तर ते भागवत पुराण असणे व्यासदेवान सांगलेले भगवान हरी बगे सांगलेले ग्लोरीज सगळे ते भागवत ईच अँड एव्हरी वर्ड ते भागवत पुराणांत आसा. मग हेजेचे महात्मा कसले म्हण तुम्ही सांगून दियात म्हण महादेवाक असणे पार्वती देवी विचारून येता. मागीर असणे पार्वती देवीला ते क्वेश्चन विचारलेले असणे महादेव स्टार्ट करतात की फर्स्ट ते ताका आन्सर करचे कसणे ते फर्स्ट असणे सगळे ॲज एनी वैष्णव खंयचे वैष्णव असणे फर्स्ट कसले सांगचे असणे एक विंगड वैष्णवाक असणे ताजेचे कसले ग्रॅटिट्यूड जो ताजे क्रेडिट सगळे दिवन स्टार्ट करतात. तशीच असणे महादेव असणे पार्वती देवीक सांगताना असणे सुखदेव गोस्वामीक असणे ताजेचे श्रेय जावं ताजेचे क्रेडिट जे दिता तांकां रिस्पेक्ट दिता भागवत पुराणाचे नरेशन स्टार्ट करतात. श्री सुत गोस्वामी सांगतात की त्यांचे हे भागवत पुराणाचे घेतलेले हे श्लोकाचे ट्रान्सलेशन आसा. हांव ते सुखदेव गोस्वामीक दंडवत दिता कोण सगळे लोकल हृदयांत आसा कशी देव सगळे लोकल हृदयांत असते दवाल हृदयांत असणे भक्त असतात वैष्णवच असतात. तसेच असणे ते सुखदेव गोस्वामी जो सगळे कोणाल चित्तांत असणे श्री हरी केन्ना वास करतात असले सुखदेव गोस्वामीक असणे हांव नमन करता म्हण सांगून मुखार असणे कोणी कंच सुखदेव गोस्वामी कोणी संन्यास घेतले कशी हे नॉर्मल प्रोसिजरान न्ही कसले तांगेल मनस्थिती इतले रिफॉर्म्ड आशिल्ले जावं मॅच्युरिटी लेवल आशिल्ली की तांकां ते बसून असणे विधी अनुसार ते संन्यास घेतले ते जन्मताना संन्यास आशिल्ले तसले थ्रेड सेरेमनीज जावं खंयचे सेरेमनीज ऑफर खंयचे एक कार्य तांकां करनासतना ते संन्यास घेतलेले आशिल्ले तेच सुखदेव गोस्वामी कोणा खातीर न्ही व्यासदेव तांगेल सपरेशन वैराग्य फील करन असणे वनांत असणे मागील पुता म्हणटाले तसले सुखदेव गोस्वामीक असणे हांव असणे नमन करता म्हण महादेव सुत गोस्वामीले भागवतम श्लोका सांगतात. ताजे नंतर असणे सौनकादी ऋषी ते सगळे मस्त ऋषी लोक नेहमी शरणंत बसला सुत गोस्वामी सगळे लोकांना ऐकोचे तंतून असणे एक प्रमुख ऋषी असं शौनक ऋषी ते सगळे ऋषी कडेचे प्रतिनिधी जाऊन क्वेश्चन्स विचारत असत. तसले शौनक ऋषी असणे सुत गोस्वामीक विचारतात की
म्हाका असले एक्झाम्पलरी जे एसेन्शियल डिस्क्रिप्शन म्हळ्यार इतले ते एसेन्स ऑफ लॉर्ड्स पास्ट टाइम सांगात की ते आयकोन असणे मला कान असणे कानाचे अमृत कानाक अमृत फील जावका मागील अज्ञान असणे विनाश जावन वचका आणि मागील जन्म जन्माचे पाप असणे बर्न जावन वचका असले म्हाका कथा सांगात मागीर मागीर कशी हे वैष्णवाज असणे हे मायाक असणे हँडल करतात जे मायाक असणे माया बरोबर डील करून ते कॉन्ट्रॅक्ट करतात तसले ते म्हाका सांगून दियात हे कलियुगाचे कलियुगा निमती असणे जनरली एक मनुष्यंत असणे राक्षसी प्रवृत्ती उरता जाल्यार असणे ते हे तसले प्रवृत्तीक असणे भायर काढ ते प्युरिफिकेशन कशी करचे म्हण जस्ट प्युरिफिकेशन कशी करचे म्हण असणे शौनकादी ऋषी सॉरी शौनक ऋषी असणे विचारतात आणि मग हे प्रोसेस सांगात की ताजे निमती हांव सगळे मगेले हांव शुद्ध जावन असणे हांव कृष्णाले धामाचे वास करून कृष्णा सेवे करचे म्हाका भाग्य मेळटा तसले म्हाका संक्षिप्त जाव एसेन्शियल कंच जावका म्हाका तसले डवाल पास्ट टाइम सांगून दियात ताजे निमती म्हाका आनंद मेळो म्हण सांगतात देन असणे शौनकादी ऋषीले क्वेश्चन अंतसने शौनका ऋषीने क्वेश्चन अंतसने एक सांगतात की चिंतामणी जीवलांत असणे कसले मगलार के ते दित मेळत के कल्पवृक्षान असणे कसले मेळ्ळार ताजे निमती हेवनली हॅपीनेस चिंतामणी तसने आमकां भूलोकाचे हॅपीनेस मेळटा जाल्यार असणे कल्पवृक्षा निमती आमकां स्वर्गाचे हॅपीनेस बरी मेळटा जाल्यार असणे हे सगळे हे सगळे आमकां इतले उच्चतर असलेले सगळे मेळ्ळ्या वरी आमकां ते कसले आमकां हे कसले चिंतामणी जावं कल्पवृक्ष जावं आमकां वैकुंठाक वचून पावयनात ते तसले जाल्यार तुमगेले असले परसेप्ट असो तुमगेले असले प्रवचनकारी असणे आमकां वैकुंठाक वचून पावयतात म्हण शौनकादी ऋषी तांकां सांगता शौनका ऋषी सांगतात मागीर सूत गोस्वामी सांगतात की तांकां शौनका तुमकां सगळ्या तुमकां आयकल्यार असणे म्हाका दिसता तुमकां कृष्णाले प्रीती कृष्णाले प्रेम तुमकां मस्त तुमकां तांगे बागे कृष्णा बागे आयकोवचें म्हळ्यार मस्त प्रितीचे कार्य म्हण आयकून येता हांव तुमकां हे सगळे स्क्रिप्चर सगळे पुराण सगळे स्क्रिप्चराचे असणे हांव तुमकां एसेन्स सांगून दिता ते एसेन्सा निमती असणे तुम्ही धवाल भक्ती करन असणे तुम्ही तांकां खुशी करेत तांकां खुशी प्राप्त करेत कशी असणे एक हांगा असणे एक मेटाफर यूज करला की हांगा सांगले इन ऑर्डर टू सबसाइड द फियर ऑफ बीइंग बिटन बाय द स्नेक इन द फॉर्म ऑफ काला टाइम इन दिस एज ऑफ कली श्रील सुखदेव गोस्वामी स्पोक श्रीमद भागवतम हांगा असणे एक मेटाफर यूज केला कशी असणे टाइम आणि कशी स्नेक जो एक सर्प आमकां साबल्यार असणे आमी मरण होता तशीच असणे काल आमकां एवरी मिनिटाक तापता आसा आणि आमी असणे डेथ जो मृत्यूचे मृत्यू लागीं आमी आमगे द्वार घेवन भायर पडतच आसात द्वारा कडेन आमी वतच आसात तसले मृत्यूचे भयाचे भायर पडचे कसनी आमी श्रील गोस्वामी श्रीमद भागवतम आमी श्रील सुख गोस्वामीन सांगलें सुखदेव गोस्वामी सांगलें आमी आयकत सांगता हांव तुका सांगता म्हण हे जे निमती असणे तुमगे मन शुद्ध जावन आणि तुम्ही भागवतम ऐकयात म्हण जाल्यार आतां हातून एक बरें सांगला ओनली वन हॅव परफॉर्म्ड ह्यूज अमाउंट ऑफ पायस ऍक्टिव्हिटीज ओनली देन दॅट पर्सन कॅन रिसीव नॉलेज ऑफ भागवतम आम्ही म्हणतात न्ही आम्ही कितले आम्ही आज आम्ही 28 लोकांना आम्ही जॉईन जाला हांगा एक ग्रुपान मीन्स ऑलमोस्ट 28 फॅमिलीज हॅव जॉईन फॉर दिस सत्संग दिस इज ओनली कोंकणी आम्ही सांगचे आम्ही बरे कोंकणी सत्संगांत हे कोंकणी कितले फॅमिलीज उरता जगातान ऑलमोस्ट thousands family in tasni hard thousands and thousands is like just I'm guessing I'm all counting all the caste and community and sub community and everything तांतून असणे कितली की 1 लाख तरी कम्युनिटी आसा आमगे 1 लाख तरी फॅमिलीज आसा तातूंत ओनली 29 फॅमिलीज आमी हांगा जॉईन जाला दॅट मीन्स दॅट आमकां हे सुकृती देवान हाण दिला की आमी भागवतमाचे स्टोरी जो भागवतम शास्त्राचे अध्ययन करचे आमकां हांगा मेळ्ळा आमी बसून शास्त्राचे अध्ययन करता आसात आमी सो
एव्हरी टाइम आम्ही भागवतम ओपन केला, जेव्हा भागवतम ऐकला तर आम्ही हे अंडरस्टँड करेंगे की आमचे मस्त कष्टांत हे मनुष्य जन्म मेळ्ळा आणि ताजेकिंत कष्ट ताजेकिंत पुण्य आम्ही सगळे करलेले कसने आम्ही का आमकां भागवतम वाचचे कसने अवकाश दावून धवान खन दिला म्हण आणि वी शुड युटिलायज इट. कशी रिच मॅन असणे आमगेर पैसे असल्यार आमी कशी इन्वेस्ट कर आमी चड हे करता, चड पैसे करतात पळय तशीच आमकां आमगेले पायस ऍक्टिव्हिटीज आसा, आमगेले पायस पुण्य कार्य पुण्य स्टॉक आसा आणि ते ते यूज करून आमी भागवतमान निमते आनीक पुण्य करून आमी भागवत धामाक वचचे आमी अनुकूल प्रदान करून घेवका. नेक्स्ट हातून सांगता आसात की कशी हे भागवतम कितले प्रायसलेस म्हण हे स्लायडांत आमी अर्थ करून घेवं. सुखदेव गोस्वामी केन्ना किंग परीक्षित महाराजाक असणे बसून असणे भागवतम सांगचे बसले तेन्ना सगळे देवता स्वर्गाचे सगळे देवताच असणे अमृत कलश घेऊन असणे सुखदेव गोस्वामीला घेऊन सांगतात की अमृत कलश म्हळ्यार जगत तांकां ते अमृत कलशा संबंध समुद्र मंथन करचे पडले. त्याचे एसेन्स द मेन रिझन कसला करत असेल ते लोक अमृत मंथन हे सॉरी समुद्र मंथन हे अमृत कलशाने कलशा खातीर ते कलश घेवन येवन असणे सुखदेव गोस्वामीक सांगतात की ते लोक आमकां हे भागवत महिमामृत ऐकोवचे आसा आमकां ताजे बदलाक असणे आमी हे स्वर्गाचे हे अमृत तुमकां दिता तुम्ही हे परीक्षित महाराजाक दिवन तांकां तांकां जीवन प्रदान करत आणि आम्ही असत न्ही इन एक्सचेंज कस तरी दिला कस तरी इन एक्सचेंज आम्ही भागवतम ऐकोवचे आसा त्यान सुखदेव गोस्वामी मनात ऐकतात की मनात म्हणतात की कशी हे दिव्य झालेलं असणे अमृत आणि दिव्य झालेलं अमृत म्हणजे कृष्णाले नरेशन जो कृष्णाले लीला हे अमृताक असणे आणि स्वर्गाचे अमृताक कम्पेअर करचे जातात ते कसे जाता म्हणजे एक कशी ग्लास आणि डायमंडाक असणे कम्पेअर करचे जाना पळय तसे कृष्णाल मास टाइम ते अमृताक आणि ते पास टाइम्स आणि ते अमृताक असणे ते कथामृताक असणे ते कसे ते ताका आणि सेलेस्टियल जो स्वर्गाच्या अमृताक कम्पेअर करचे जाना म्हणून असणे मनान म्हणून असणे ते डिक्लाइन करतात ना तो आमकां हांव हे चॅरिटी म्हण दिवचे जाना म्हाका श्रीमद ताजे निमते आमी हे हे एसेन्स अर्थ करून घेवत की श्रीमद भागवतम जो ते ना ते मस्त डिफिकल्टान इवन डेमिगॉड देवी देवताक परी मेळना तसले डिफिकल्टीन तसले आमकां दावान प्रदान करून दिला हे सुकृती प्रदान करून दिला आमी हेजेचे युटिलायझेशन जो हेजेचे पूर्ती पूर्ती यूज करून घेवका मागीर असनी हांगा ब्रह्मदेव असणे ब्रह्मदेवान असणे पळयले परीक्षित महाराज की परीक्षित महाराजान 7 दिवसान ऐकून भगवत धामा घेवन कृष्णा लेगीत सेवा करता समज पळतानी ब्रह्मान पळयन असणे ब्रह्मा योचने करतात की आणि प्रोसेस असतात आमगेले भगवद्गीतांत असणे सांगला चार प्रोसेस आसा कर्मयोग ध्यान योग ज्ञान योग आणि मस्त सगळे ऑस्टेरिटी आसा ते सगळे एक सायडान एक तुकांचे एक सायडान घालतात आणि श्रीमद भागवतम अनेक सायडान घातले तशें जाल्यार श्रीमद भागवतम असणे ताजेचे तूक हे सगळे प्रोसेस सगळे भक्तीचे तूक असणे हे सगळे प्रोसेसाकिंत होड ताचे खातीर म्हणटात न्ही गुप्त जालेले कॉन्फिडेन्शियल नॉलेज म्हणटात भक्तीक सो ते भागवतमाचे एसेन्स भक्ती सो ते हातून श्रीमद भागवतमांत असणे सांगलेलं आसा हेवियर म्हळ्यार ते ताचे खातीर म्हणून भागवतमेय मेव म्हळ्यार न्ही भागवतम अलोन इज सफिशियंट फॉर अटेंडिंग द कंपनी ऑफ लॉर्ड भागवतम असणे सिन्सिरिटी आणि कंप्लीट फोकस अटेन्शन निमती भक्ती भावांत असणे हंबल जावन आमी बसून असणे वाचले जावं आयकले ते तितलेच फुरोक आमी भागवतम भगवंताल धामाक वचचे म्हण हांगा सांगतात सनत कुमार 4 कुमारांत एक कुमाराचं सांगतात की हेजेचे ಬಗ್ಗೆ असनी भागवतमा ಬಗ್ಗೆ नारद मुनी अनेक पण सांगतात कजे निमती ताजेची महिमा अनेक पण सांगतात ऑलरेडी नारद मुनीन एक पण ऐकला कोणाकडेचे ब्रह्माकडेचे ऐकला नेक्स्ट अत्र ते कीर्तयिष्यामि भक्तियुक्तां कथानकं
सुखेन मम यत् प्रोक्तं राह शिष्यं वि विचार्य च. Suta said, "O Shaunaka, I shall narrate you a very confidential story which was spoken by Sukadeva confidentially to me, who considered me as his very dear disciple." सूत गोस्वामीने सुखदेव गोस्वामीले प्रिय शिष्य झालेले आणि प्रिय शिष्याक असणे आम्ही युजली आमगे कोण प्रिय पे तांकां आमकां मस्त गुप्त जालेले जाऊ मस्त बरे आशिल्ले थिंग्स सांगता तशेंच असणे सुखदेव गोस्वामीन असणे कॉन्फिडेन्शियल जालेले थिंग म्हाका सांगले जाल्यार हांव तुमकां सांगता तसा ओ सौनका हांव तुमकां सांगता ते व्हेरी कॉन्फिडेन्शियल गुप्त जालेले विचार म्हण ते हांगा सांगता कसं होता एक पंथ असणे सनका सनातन सनंदना आणि सनत कुमार असणे सगळे बद्रिकाश्रमाक मेळतात थंय ती कोणा पळयतात नारद मुनीक पळयतात नारद मुनी असणे थंय मस्त कसले निराश जावन बसले उरता नारद म्हळ्यार कोण नारद म्हळ्यार असणे वैकुंठांत असणे स्पेसमॅन तो केन्ना जो वता केन्ना जो येता आणि नारद मुनीले असणे कोणू तांकां स्टॉप करनात तितले तांगेले ती वैकुंठ पूर्ती जगत भ्रमण करन असते नारायण नारायण म्हणून नारायणाल नाव वैकुंठ म्हळ्यार कसले कुंठ नाशिल्ले जागा वैकुंठ कुंठ मीन्स वरीज कंच जगाक वरीज ना तसले नाम तसले जाग्यार असणे नारद मुनी वचून येवची जागा ते तसले नारद मुनीक असणे तो निराश जावन बसले आशिल्लो आणि नारद मुनी हांगा एक आमी हांगा सांगता म्हळ्यार नारद मुनी आपणा खातीर निराश जाले ना आपणाल जीवन वायट जालें जावं आपणा निमती कस तरी नारद मुनी कसले एक रियल वैष्णव एक म्हळ्यार जेन्युन वैष्णव कशी उरता दुसरे लोकांक कसले कसले हानी जावं नये दुसरे चिंते करून कशी तांकां म्हळ्यार एक मृदू मन जालेले ते कॅरेक्टरिस्टीक हांगा दाखयत आसात हांगा नारद मुनी सांगता आसात की नारद मुनी सांगतात नारद मुनीक सांगतात की ती चार कुमारास ओ नारदा तुम्ही कितल्या कसल्या कशी दुखी जावन आसात तुमकां पळयल्यार असणे असे दिसता की तुमकां कोण तुमगे लेगीच्यान कोण की चोवन घेवन गेला बरे तुमगे रिचीस कोण चोवन घेवन गेला जावं तुमकां मस्त राग आयला अशी तुमगेली सिच्युएशन आसा बट तुम्ही सगळे वैराग्य तुम्ही तुमकां असले असले हे सूट करना म्हण सांगतात मागीर असणे नारद मुनी सांगतात की ताजेका रिप्लाय करता हांव हांगा आयलेले बद्रिकाश्रमान कसल्याक म्हण हे चार हे धामांत उच्चशील धाम म्हण उच्चतर धाम म्हण असणे हांव हांगा आयलेले बट कसले आय डीड नॉट अटेन पीस ऑफ मायंड हेजे निमती म्हाका हांगा पीस ऑफ म्हाका मन शांत नाशिल्लें हांगा म्हागे मन कसं म्हणटा ताका डिस्टर्ब्ड आशिल्लें आय डीड नॉट ऑब्टेन पीस ऑफ मायंड म्हाका हांगा कसल्याक कलियुगाले फ्रेंड आशिल्ले अधर्म जो स्नेहत जालेले स्नेहित जालेले अधर्मान असणे हे पृथ्वीन तेज्या भूलोकांत असणे हाहाकार करून दवरला हांगाचे असणे ताजेचे भूलोकांत असणे डिस्टर्बन्स क्रिएट करून दवरला मन असणे हांगाचे मनाक असणे अस्थिर करून दवरला हांगाचे धर्माचे चार स्तंभ झालेले असणे सत्य सुची तप आणि दया हांगा ध्वंस अशें दिसता आसा म्हाका सगळे लोक असणे देव पूजा सोडून असणे देह पूजांतच असणार चल्ला तांगेले जीवन चलता आसा आणि तांगेले असणे हांगा लोक असणे मेळ्ळेशे फाल्स उलयतात आळशी आसात अनइंटेलिजंट म्हळ्यार तांकां कसलें काम करनासतना हे मटेरियल वर्ल्डाच्यान भायर पडपाक जाय ते सोडनासतना कसलें काम हे करनासतना हे भौतीक जगतांत राबचे करून राबका बळे तसले काम करता आसात म्हण सांगता अँड अनफॉर्च्युनेट ताजे निमते पीपल अनफॉर्च्युनेट म्हळ्यार तुमकां मनुष्य शरीर मेळ्ळा तुमकां सगळे भाग्य मेळ्ळा जगताचे हे जन्म मृत्यू सायकलाच्यान भायर पडचे तर तुम्ही यूज करना ते फॉर्च्यून उरून वरी अनफॉर्च्युनेट म्हण तुम्ही ते कलियुचे हे सांगतात कली दोशांत सांगतात मागीर असणे हांगाचे सेन साधू सज्जन आसात न्ही फॅन्सी ड्रेस तरी घालून घेतात जाल्यार असणे भायरच्यान एक्सटर्नली अपियर तरी जातात फॅन्सी ड्रेसावर जाल्यार भितर तांगेले मन असणे कसले कशी हांव पैसे करचे कशी हांव इलिसिट अफेअर्स म्हळ्यार रॉंग डुईंग्स करून कशी हांव पैसे करचे जो
हे कसं देह तृप्ती जेव्हा इंद्रिय तृप्तीन कशी लागून राबू म्हण तेच तांगेल मन कॉन्शियसनेस उरता तांगेल मन भायरचे मात्र साधू मन मग तांगेल साधू ना म्हण सांगता साध हे सगळे लोकल घरांतच न्ही सगळे लोकल घरांतच न्ही हाऊस होल्ड न्ही आता डॉमिनेटेड बाय वुमन हांगा बेसिकली पयलीं काळाक कसले आशिल्ले दादलेल रिस्पॉन्सिबिलिटी कसं आशिल्ली म्हळ्यार टू प्रोवाइड फूड शेल्टर एव्हरीथिंग विथ दॅट हे सगळे कसल्याक प्रोवाइड करतात कसल्याक म्हळ्यार आमी जन्ममृत्यूच्या सायकलाच्यान पूर्ती फॅमिलीची रिस्पॉन्सिबिलिटी ते मनशाले हे जन्ममृत्यूच्या सायकलाच्यान तो एकलो न्ही तागेल फूल फॅमिलीक भायर काडचे तागेल रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ले सो तसले कॉन्शियसनेस आसतानाच न्ही तसले तांगेल बायल चोडा सगळे तांकां फॉलो करताले जाल्यार आतांचे चड कलियुगा प्रभाव निमती आतांचे दादले लोक ते कॉन्शियसनेस ना जाल्यार तांगेले मनस्थिती तशी ना तांगेल मनस्थिती कसे पैसे करचे कशी आळशीपण जावन रावचे कशी पॉवरफुल जावचे असले असले माइंडसेट असले लायक न्ही आतां युजली लेडीज कशी आसता दे आर मेटेरियल मोर अटॅच्ड म्हाका इमोशनल उरतात म्हण सांगता आतां तांगे ताजे निमते वुमन आर वुमन असणे आपल्या फॅमिली डॉमिनेट करत असतात म्हण सांगता मागीर असणे हांगा सांगता ग्रीडी लोक बिंग ग्रीडी फॉर वेल्थ इतले तांगेले ग्रेड इतले तांगेले स्वार्थपण चड जाला की तांगेले स्वंत दुबय करी विकून ती पैसे खर्चेक रेडी आसात आणि एक पण ग्रहस्थान एंट्री माल तशी एक बायलेल आनी गोवाल हे हे माइंडसेट उरका की हे घराक हांव वैकुंठ करका हांग आमके येवचे चोडराक असणे आमी हे जन्ममृत्यूचे सायकलाच्यान भायर करका ते आमगे ध्येय उरका जाल्यार असणे आमी हजबंड अँड वायफ आर ते इंद्रिय तृप्तांत जावं मेटेरियली अटॅच्ड आसलेल्याक न्ही तांगेल ते कॉन्शियसनेस निमती ते लोक झगडत रावतात आणि हे सगळे जाते प्लेसेस ऑफ पिलिग्रिमेज हॅज बीन कॉन्कर्ड बाय मलेचास ब्राह्मण कुलान जन्माक आयलेलेच न्ही मलेचास म्हळ्यार जड जोन असते देवस्थानांत उरचे नॉट ऑल सम मोस्ट ऑफ देम आर ते तांगेले वयरच्यान ती ब्राह्मण कुलांत उरत हे उरत जाल्यार तांगेल मनाचे स्थिती मलेचाची आसा तसले लोक न्ही पिलिग्रिमेज सांबाळत आसात सो ती लोक धर्म प्रचार करना जातले तसले लोक पिलिग्रिमेजाक हे करना मागीर न्ही फूड पीपल सेल फूड इन द मार्केट पयलीं काळाक मागीर आजी सांगता आशिल्ली की जेवणा खातीर अकस्मात घरा भायर जेवण करता म्हळ्यार ती लोक कस तरी कसले लग्न जावचे कोणाल तरी लग्न जातल की कस तरी एक परब जातल की म्हण राखता कोणाल तरी विंगड घरांत वचून जेवचे आतां आमकां लायक झोमॅटो आसा मेळ्ळेले ऍप आसा ताजे निमतीच आमी ऑर्डर करून खावेत सो ते प्रोविजन बरी नाशिल्ली म्हळ्यार फूड वॉज अ सॅक्रेट म्हळ्यार एक सॅक्रेट ऍक्ट इट वॉज नॉट जस्ट टू आमगे बॉडीक नरिशमेंट करचे कसं एक पायस ऍक्टिव्हिटी आशिल्ली वन ऑफ द पायस ऍक्टिव्हिटीज घरांत करून दवाक ऑफर करून खावचे ते एक पद्दत आशिल्ले आतां आमी मेळ्ळेले फूड खाता ते मनुष्य कसले कॉन्शियसनेसान बनयता तेजे निमते आमगेल कॉन्शियसनेस कशी वायट जाता ते आमी पळयनात आणि ब्राह्मणाज आसात न्ही तांगेले कसले कार्य कसले एक फिक्स रेट दितात सो पयलीं तशी नाशिल्ली ती तांकां वेदास सांगचे कसले तांकां मेळ्ळेले पयशांनी ती एडजस्ट करून रावताले मागीर वुमन आर एंगेज्ड इन प्रॉस्टिट्यूशन फॉर द पैशा खातीर न्ही बायल मनशे लोक न्ही प्रॉस्टिट्यूशन वरी करचेक रेडी आसात म्हण सांगतात नारद मुनी मागीर ते सांगतात एवं पश्चाम कलेर दोषान पर्यतन्नावने महम यमुनं ततम अपानो यत्र लीला हरेर बहुत बहुत. Thus, while traveling and noticing the defect of age of Kali, I happened to arrive. I happened to arrive on the bank of Yamuna, where Krishna had performed his pastime. So, हांकां सांगता जाता की नारद मुनी सांगतात की हे सगळे दोष पळोवन असणे हांव यमुना तट म्हळ्यार वृंदावनाला येवन पावले यमुना तट म्हळ्यार वृंदावन थंय कृष्णान असणे आपणाले लीले सगळे आपणा लीला दाखयला पळय थंय वचून येवन पावले म्हण थंय हांव कोणाक पळयले थंय हांव पळयले थंय एक शॉकिंग इन्सिडेंट पळयले कसे
हांव पळयलें एक बायल मनीस, युवती जालेली एक बायल मनीस असली, दोन म्हातारे ते मस्त सॅड आसा ती, आणि तिगेल बाजूक असले दोन म्हातारे लोक आसात. आणि ते असले तागेली सेवा करता आसा, आणि पदे ती रवन रवन सेवा करता आसा, अँड तांकां उठोवचेक ट्राय करता आसा. शी वॉज लुकिंग, ती असली कशी तरी करून कसं म्हणतात सहायताक विचारता आसा, आणि तिगेल आजू बाजू असली मस्त सगळे बायल मनीस येवन तिगेल सेवा करता आसात. ते सगळे पळोवन असणे नारद मुनीक ते सगळे पळयत उरता. तेन्ना ते पळयता पळयता ती बायल मनीस असली नारद मुनीक पळयता आनी सांगता, ओ ग्रेट सोल, जो महात्मा, म्हाका कस तरी कर मागेल हे दुःख निवारण कर. तिने ही ती सांगती, तिने पटकने नारद मुनीक पळयलें आणि नारद मुनीक असणे रिकॉग्नाइज करलें की हे नारद मुनी, आणि हो कृष्णाले जो नारायणाले परम भक्त म्हण रिकॉग्नाइज करून सांगतात की तू असणे म्हाका हेल्प कर, म्हाका हेजे निमती म्हाका तुगेले असले साधू जो महात्मा दर्शना निमती जन्म जन्माचे असणे जन्म जन्माचे पाप सगळे विनाश जावन वता. तसले म्हाका तसा तुगेले थोडे वर्ड्स जो कस तरी सांगल्यार तूं म्हाका मागेले हे दुर्दशी जालेले असणे हे निवारण जाता म्हण म्हाका असणे गोत आसा. आणि तुगेले दर्शना जेवक म्हळ्यार असणे हांवें कस तरी बरे मस्त पुण्य करलेले उरता, ताजे निमती तुगेले दर्शन जालें म्हण सांगतात. दुर्लभ दर्शना म्हण ते सांगतात न्ही, दबाल दर्शन करचे कसले भाग्य जेवके, जाल्यार वैष्णवाल दर्शन करता म्हळ्यार असणे सौभाग्य जेवके. सो ते सांगता तेच हे काय केल्यार असणे दुर्लभो मनुष्यो देही देहीनाम कृष्ण क्षण देहीनाम क्षण भानुग्रह तत्रापि दुर्लभम मन्ये वैकुंठ प्रिय darshanam. For the conditioned soul, the human body is most difficult to achieve, and it can be lost at any moment. But I think that even those who have achieved human life rarely gain the association of pure devotees who are dear to Lord Vaikuntha. So, आम्ही ह्याच्या निमित्त हे दोन श्लोकांनी दोन इन्सिडेंट आमी अर्थिकांक घेऊ की भक्ती देवीन सांगचे, आणि हांगा की आमकां एक डिवोटी एक शुद्ध भक्ताले अकस्मात असणे आमकां असोसिएशन जेव संगती मेळ्ळ्यार न्ही आमकां ते आमगेले मस्त पुण्याचे मतलब पुण्यवरी न्ही ताजे किंद म्हळ्यार रेरेस्ट ऑफ द रेरेस्ट अचिव्हमेंट ते आमी पूर्ती यूज करून घेवका म्हण सांगता सर. तर सांगल तशनी नारद मुनी हे सगळे ऐकल तसे असणे विचारत की तू कोण, आणि तुगेले उरचे दोन म्हातारे लोक कोण, आणि तुगेले मागशे मुखार आशिल्ले बायल मनीस सुंदर सुंदर बायल मनीस कोण म्हणटात. तेन्ना ती सांगता हांव भक्ती देवी, आणि हे मागेल चोडा ज्ञान आणि वैराग्य म्हणजे दोन पूत हेलो. आणि आणि थोडे वेळांत असणे हे लोक हांगा आता थोडे वेळा टायमांत ते लोक असणे ओल्ड जावन गेला. ओल्ड जाल्यार एकदम पुरा म्हातार जाला. पयलीं हे आशिल्ले, मागीर मागील आजू बाजूक अशे लोक सगळे सगळे नदी लोक गंगा यमुना तसले सगळे सगळे नदी लोक ती लोक येवन म्हाका सर्व करता आसात, म्हाका सेवा दिता आसात, जाल्यार वरी म्हाका संतुष्टीचे अनुभव जावन जाला म्हण सांगतात नारद मुनी. नेक्स्ट असणे ती साधे सांगता ती सांगता हांव असणे खंय जन्माक येयलें द्राविड देश तमिळनाडून जन्माक येवन मागीर कर्नाटकांत हांव होड जाल्लें, आणि महाराष्ट्रांत असणे हांव युथफूल म्हळ्यार युथ डेज असणे हांव काडले. मागीर हांव कशी गुजराताक गेले पळय म्हाका असणे ओल्ड एजान धरले, आणि मागीर फूल बॉडी वीक जावन असणे हांव असले ओल्ड एजान पावले. मागीर जाल्यार म्हाका असले वृंदावनाचे उदगास येयले. हांव वृंदावनाक येवन पावले तशी म्हाका, आणि हांवें मागेले यौवन प्राप्त करले. जाल्यार मागेल चलडा आसात न्ही मस्त थकून गेला, आणि ते उठना जाला. सो ताज्याने तेन्ना आणि तांकां श्वास कशी आयसीयून गेले तेन्ना असते कोण तरी दिसले पळयत तशीच आसा जाल्यार तांकां हळू हळू स्वास घेतात ते लोक तांगेर स्ट्रेंथ उरना तशीच असणे मागेल चोल्डाक असणे स्ट्रेंथ ना. युजली कसं जाता चोल्डा हाऊस असणे ओल्ड जातात आणि सन्स असणे यंग उरतात.
जाल्यार असलें हांगा अपोजीट हांव यंग दिसता तसा जाल्यार चोडा ओल्ड जाता तसा कस तरी करून म्हाका एक्सप्लेन कर हे कसल्याक जाल्लें म्हण भक्ती देवी असनी नारद मुनीक विचारतात. नारद मुनी सांगतात की ते मेडिटेट करतात, ते मनन करतात कसल्याक हे जाला उरका म्हणून. मागीर हांगा वैष्णवास सांगतात हाय मागशेंचे हितून की भक्ती देवी द्राविड देश आहे सगळे म्हणजे बेसिकली हांगा हे फिलॉसॉफीन हे सांगतात की हे द्राविड देश म्हणजे तमिळनाडून तसनी रामानुजाचार्यान तसनी भक्ती इश्टाचे मुवमेंट हजार थाउजंड्स ऑफ घराक असणे भक्तीचे मुवमेंट रेडी केले. मागीर असणे कर्नाटकांत असणे माधवाचार्यान मुखार हाडले ते. मागीर असणे महाराष्ट्रांत असणे तुकाराम महाराजान आनीक मुखार हाडले. तशेंच असणे मागीर ते गुजराताक गेले तशी नॉट टू कंडेम गुजरात ऑर गुजरात मेंटॅलिटी ऑर समथिंग हे जस्ट एन एनालॉजी ड्रिवन टेकन बाय सिनियर डिवोटीज. ते सांगतात की गुजरातांत असणे कशी मनी माइंडसेट चड तांक बिझनेस सो भक्तीक तांक चड टायम उरना. तो ताजे निमती असनी भक्ती देवी थंय चड राबना म्हण दॅट इज अ ब्रीफ अंडरस्टँडिंग. मागीर ते वृंदावनान कशी गेले तशी असणे वृंदावनाचे लोकांक भक्ती करता जाल्यार ज्ञान आनी वैराग्याचे ते लोक चड ताजेचे तांगेल माइंडसेट उरना. तांगेल असणे माइंडसेट बरे भक्ती करका कृष्णाल भक्ती करका जाल्यार असणे कशी ताजी कृष्णा बगे अर्थ करून घेवका कृष्णा बगे ते साधने हे जावं ते ताजे बगे तांकां ते टेक इट फॉर ग्रांटेड तांकां सगळे गोत्तस्वर दिसता आनी वैराग्य तरी ती चड ती लोक योचना करना. सो ताजे बगे हे करता. मागीर नारद मुनी हे सगळे कालीर दोशा आणि योचने करून कालीर दोशाचे बगे सांगतात की आताचे जगता आताचे लोकांक असणी योगा जावं ऑस्टेरिटी जावं साधने कंडक्ट गुड कंडक्ट हे सगळे सोडून दिला तो लोकांनी कस तरी राक्षस प्रवृत्ती नेमती असणे तांकां ती लोक दया म्हणजे सोडून दिला आणि दुसऱ्यांक असणे चीट करचे जावं तांकां तांकां चलचे ते सगळे तांकां मस्त इझी कार्य सेकंड नेचर म्हणटात न्ही तशी. मागीर ते हे सगळे उकळले शेशाक असले आमी सांगतात न्ही भूमी भूलोकान असले शेशान उकळला की आमगेले ते हे पापा निमती असणे शेशाक असणे आमगेल पापा आमी करलेल पापा कलियुग लोकान करलेल पापा निमती शेशाक असणे बर्डन चड जाता आसा. सो देर इज नो खंयचे कसले मंगल कार्य हे जगत अर्थान जावन जाला ताजे निमती असनी इंद्रिय तृप्ती चड जालेल्या असनी which ताचे खातीर असनी तूं तुगेले पूत म्हातारे जाला आनी तूं सॅड जाला अनहॅपी जाला म्हण नारद मुनी सांगतात. मागीर तू कसल्या तुमी कसल्या तू भक्ती देवी तुवें वृंदावनाक आयलेल्याक असणे हांगाचे असोसिएशन हांगाचे कृष्णाले भक्ती आणि तू कृष्णाले डिवोशनाचे पर्सॉनिफिकेशन असल्याक असणे हांग कृष्णान सगळे जग हांगा असणे सगळे कडेन डान्स करलेल्याक असले हांगाची तांगे लिला करलेल्याक असणे हांग तुका तुगेले यौवन वापस मेळ्ळे जाल्यार असणे हांगा देर इज नो प्लेस फॉर ज्ञान एंड वैराग्य हांगा नॉलेज आणि वैराग्याची ताजेची हे ना कसले कसले परिकल्पने नासलेल्या कसले हांगा कसले ताजे ताका देफोर तुगेल चोडा दोगुलोक म्हातारे जावन गेला म्हण सांगतात. नेक्स्ट मागीर असणे भक्ती देवी विचारता तितले तुमी सांगतात हे कलिदोषण जाले म्हणून जाल्यार असणे कसल्याक परीक्षित महाराजान असणे कसल्याक कलीक मान उडयले ना कसल्याक कृष्णान कसले करना की कली म्हणजे एक म्हळ्यार एक वायट प्रवृत्ती आशिल्ले हेका मान उडयले ना कसल्याक म्हाका हे डाउट्स मस्त दिवसाचे आसा प्लीज म्हाका तुमी सांगून दियात. मागीर नारद मुनी सांगतात कृष्णा केन्ना हे जगत हे भूलोक सोडून गेले तेन्ना असणे ते गोलोकाक गेले तेन्ना असणे कली असणे हे जगताक कलियुगाचे कलियुग आयले तेन्ना परीक्षित महाराज असणे परीक्षित महाराज कलीक मान उडोवंक म्हण आशिल्ले जाल्यार तांकां एक स्पेशल व्हेरी स्पेशल कॅरेक्टरिस्टिक्स म्हळ्यार आतां वैष्णव न्ही सगळे दोश आसला वरी
एक मनशान असणे बरे क्वालिटी सोदताच म्हणून कलींत बरी बरी सोदून दिले ते हाणी परीक्षित महाराजान कसलं बरी सोदून दिले म्हणजे हरिनाम संकीर्तन हरीले नाम घेतल्यावर हे कलियुगांत असणे इमिडिएट असणे आम्ही जन्म मृत्यूचे सायकलाच्यान भायर पण गोलोक धामाक वचून कृष्णाल सेवेक लागेत ताजेकिंत होड ताजेचे ते परीक्षित महाराजान ते पळयलेलं कसनी दिसून आयले यत्फलं नष्टि तपसा ना योगेन समाधिना तत्फलं लभते सम्यक् कलौ केशव कीर्तनात्. The results which are not obtained in other ages by performing various austerities can be obtained very easily in this age of Kali simply by chanting the holy names of Lord Keshava. ते कंचे युगांत मेळनाशिल्ले म्हळ्यार मस्त तपस्या करून मेळचे हांगासने बरी आमी कृष्णाल नाम स्मरणे करून कृष्णाले सिन्सिरिटी जावन फोकस जावन डेडिकेटेडली कृष्णाल केशवाल नाव घेतल्यार असणे हे जगताचे वाईट जगताचे जनवृत्ती सायकलाच्यान भायर पण आमी भायर पडत म्हण हांगा एक टेक अवे आसा. कलेर दोष हे असणे श्रीमद भागवत म्हणत सुखदेव गोस्वामी सांगतात कलेर दोष निधे राजन हस्ती हे एको महान गुण कीर्तिनाद एव कृष्णस्य मुक्त संगा परम व्रजेत. My dear king, although Kali Yuga is an ocean of faults, there is still one good qualities about this age. Simply by chanting Hare Krishna Maha Mantra, one can be free from material bondage and be promoted to the transcendental kingdom. हे कोण सांगतात सुखदेव गोस्वामी. सुखदेव गोस्वामी कसं सांगतात की कशी एक बॉम्ब घातल्यार असणे फुल एक सान बॉम्ब इतले सान बॉम्ब उरता घातल्यार असणे फुल गाव उडून वता तशीच असणे एक राजान असणे ऑर्डर दिल्यार असणे जगत तागेल सिटीन तसे सगळे तिवस असणे मान उडोवचे इतले तागेले ऑर्डराक शक्ती आसा कशी एक स्पिरिच्युअल क्वालिटी निमती असणे आमगे जन्मजन्माचे पाप उडून वतपय ते सगळे तशीच असणे सगळे सुखदेव गोस्वामी हे श्लोका पहिले असते मस्त सगळे फॉल्ट सगळे कलियुगांत अशी फॉल्ट असा कलियुगांत ते फॉल्ट असा हे फॉल्ट असा हे फॉल्ट असा हे फॉल्ट हे सगळे फॉल्ट असल्यावरी एक ब्रिलियंट म्हणजे स्पिरिच्युअल एक क्वालिटी असा कलियुगांत कसले की हे कलियुग हे जो हे फॉलन एज म्हणतात हे फॉलन एजान असणे बरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हे असणे पूर्ती सिद्धतेन म्हणल्यार असणे आम्ही कसं म्हणतात ते पूर्ती मना पूर्ती प्रीतीन आम्ही देवाकडे हे म्हणल्यार असणे हे हेजेचे चॅन्टिंग जेव्हा नामस्मरणे करल्यार असणे आम्ही हेजेचे ओव्हर एस्टिमेट म्हणतात आम्ही हे जन्म मृत्यूचे सायकलाच्या भायर पडतात म्हणजे इट इज इम्पॉसिबल टू ओव्हर एस्टिमेट आम्ही म्हणतात हे पायर पडत म्हणून आम्ही म्हणतात दिस इज द हाईट म्हणतात म्हणजे तिथले वरी आम्ही ते ओव्हर एस्टिमेट वरी करचे जाणा की तशी आमगेले हे नामस्मरणे शक्ती असा म्हण मागीर हे सगळे पळोवन असणे नारद मुनी सांगतात की हे एक सिंगल बरे क्वालिटी असलेल्या कसणे की परीक्षित महाराज असणे कली कसणे हे जगतान रापचेक दिले आणि ब्राह्मणा जाग असणे जाल्यार असणे हेजे निमते असणे ब्राह्मण कुलान जन्म केलेले भागवतम आम्ही वृंदावना गेल्यार असणे हे कॉमन ब्राह्मण थंयचे ब्राह्मण लोक असतात न्ही भागवत सप्ताह म्हणून असणे बरे पैसे घेतात आणि 7 दिवसाचे सप्ताह करतात आणि ते सप्तांत असणे ऍक्च्युअल ऐकले मागेले सिनियर डिवोटीजातले तातून एसेन्स ऑफ भगवद्गीता म्हणजे भक्तीचे एसेन्स वरी उरना जाल्यार बेसन 7 दिवसांनी 7,000 या 10,000 असे तांगे चार्जेस असा ते चार्जेस घेऊन ती लोक रिसाइड करतात तसले म्हणजे ते तसले डिमिनिशिंग क्वालिटी कसं कलियुगात तांगेल प्रॉब्लेम नाही हे युगाचे प्रॉब्लेम असा मागीर पीपल भागवता म्हणून ऐकोचे रुची सगळे लोकांना आणून गेला मागीर असणे मथुरा आणि वृंदावन जो कंचे धामांत असणे वैर नास्तिक लोक येऊन रापचे स्टार्ट करला मागीर असणे साधू संत लोकांन असणे अँगर जो लस्ट जो ग्रीड भर्न असा आणि ती लोक असले ऑस्टेरिटी फॉलो करणार आणि
स्कॉलरली पंडित म्हणतात नाही, पंडित लोक असतात नाही, एनिमलिस्टिक लाईफ जीवसून असणे चोरडा प्रोड्यूस करतात. सो ताजे निमती असणे तांकां हे सॅल्वेशन, हे लिबरेशन जाऊ मुक्ती कडेचे दारी असणे तांगेले कलियुगाचे प्रभावा निमती दिसून येन जाल्यार तांकां. सो अपॉन हियरिंग द सोल्युशन मागीर हे सगळे आयकल तशें असणे सगळे आयकून जालें तशी भक्ती देवी सांगता, आता तुम्ही म्हाका सांगात हांव कशी मागेल दुःखाच्यान भायर पडू. कशी तुम्ही प्रल्हाद महाराजाक असणे हे मायाच्या जालाच्यान भायर पडयले, ध्रुव महाराजाक असणी ध्रुव लोकवरीक पावयले, तशी असणे म्हाकाय तुम्ही मागेल दुःखाच्यान भायर पडात. हांव तुमकां ताचे खातीर नमस्कार करता, तुमकां पांय पडटा म्हण सांगता. ते म्हणतात नाही, तद्विधी प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षांती ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शिना. म्हळ्यारच न्ही आमी वी हॅव टू अप्रोच स्पिरिच्युअल मास्टर विथ कंप्लीट स्पिरिच्युअल मास्टर विथ कंप्लीट हंबलनेस जो सबमिसिवनेस. ताजी नेमतीच न्ही तशीच असणे भक्ती देवीन असणे नारद मुनीक असणे. इवन दो शी इज भक्ती परफॉर्म शी इज डिवोशन पर्सॉनिफिकेशन ऑफ डिवोशन, जाल्यार बरी तिने नारद मुनीक आपला गुरु मानून असते म्हाका दारी दाखयात म्हण सांगला. आणि हे सांग हरेर नाम हे समजत नाही कलियुगान हरेर नाम एव केवलम कलाव नष्टी एव नष्टी एव नष्टी कतीर अन्यता. हे जगत हरिनामांचे महिमा हांग सांगून दितात. आता मी हांवें फुल टेक अवे सांगता म्हळ्यारच न्ही हांगाचे एसेन्स आमी उडगा जावन म्हळ्यार कशी हांगा हांवें आयकलें की नारद मुनी हांगा मस्त निराश आशिल्ले आनी चार कुमारजाक मेळटा. चार कुमारजां कडेन ते तांगेले दुःख सांगून तांगेले स्टोरीज सांगतात की अशी अशी जालां. हांव भक्ती देवीक पळयलें, भक्ती देवीन रडता आशिल्ले दोन चोडा, तागेले दोन चोडा ज्ञान आनी वैराग्य आनी गंगा यमुना सगळे रिवर तिका सेवा करता आशिल्ले. जाल्यार बरी ती दुखी आशिल्ले. ती यव्वनान तरी आशिल्ले जाल्यार सुंदर दिसून जालेले. तिगेल फुल तोंड मुजरून घेतलेले. आणि तिने म्हाका कली बगे विचारले असले सगळे सगळे सांगतात. आता हेचे नेक्स्ट आगे क्या होगा अगले एपिसोड में. अभी नेक्स्ट आम्ही क्लास अटेंड करका आणि आम्ही ऐकून घेऊ अर्थ करून घेऊ का की आणि शुद्ध भक्ता कडेच्यान आम्ही ऐकून घेऊ का की कशी भक्ती देवील हे प्रॉब्लेम नारद मुनी सॉल्व करतात आणि ताजे निमती आम्ही कसले हांगा कसले टेक अवे कसले हे सॉल्व करता करता आमकां कसले अंडरस्टँड जाता की भागवतमाचे महिमा कसले, महिमा कितले उच्च आसा म्हण आमी हे वन टेक अवे फ्रॉम एक टेक अवे जो एक बाय घेवन वचका म्हणा भागवतमाचे महिमा. भागवतमा महिमा निमती आमी काही मुखा कितले कशी कितला अर्थ करून घेवत म्हण हे स्टोरीजाच्यान भायर हे लीला जो हे पास्ट टायमान निमती आमी अर्थ करून घेवत. हे सांगून हांव मागीर हे क्लास